की ह्या गावरावाडो वेस्ट हिंगासर नियर the house of मासो, मासो म्हणटा तो आदलो फिशरमॅन आमचे, हिंगासर वयर जे ट्युरिजम लँड आहा तितून हेंची खोपी आहा खूब वर्सां जाली. आनी आतां कोण तरी हे लोकांनी आदी जी भाटां हिंगासर घेतल्या, कोण दिल्लीवाले आहा, कोण बेंगलोरचे, कोण पुनाचे, कोण बॉम्बेचे, हेंच्यांनी हावजीस कन्स्ट्रक्ट केल्या within no development zone एनडीझेडान. 1991 CRZ notification येयलें तेजे उपरांत हेंच्यांनी बांदलेलें आहा. आनी तेंची प्रॉपर्टी हिंगासून अरावंड 40 मिटर फाटीं आहा आनी तेणी ट्युरिजम लँड एन्क्रोच केल्लें आहा. They have fence the tourism land आनी ते आयज थ्रेटन करता लोकल फिशरमॅनांक की आमी तुमच्यो खोपी काडटले म्हणून. आनी जेन्ना लोकल फिशरमॅन पंचायतीक कळयता, पंचायत म्हणटा हो आमचें ज्युरिसडिक्शन न्हू, हें सीआरझेडाचें jurisdiction. I don't know why the panchayat is not helping the local fisherman. अभिर्तनाक पासून लेटर केलां, काल गेलो ना थंय हांव. काल वचून तेणें सांगलां 8 दीस दिले म्हाका, 8 दिसांनी येता आनी तुजें सगळें काम करून दिता म्हणून. आमकां कितें आमची हांगासान बरोबर इती सायड आहा पळय ते वटेन कानून हें हाडलां आनी कालांगूत घालां. बाबा आख्ख्या कालांगुतान वॉटर स्पोर्ट चलता, आख्खो गावरावाडो रीत ना, मोदयात ना, कांय ना. हें कितें कितें चल्लां? आमी कितें खावपाचें हांगासर? आमकां आनी खंयच्या दुसऱ्या गांवान वचोन पोट भरून जाता आमच्या एस्तादाचेर. आमी अबी बडयो घेवन चलता हांगा आनी ते हांगासर आमचो फायदो घेता. बाबा तुमकां एक सांगता, योग टॉयलेट ना रे सायबा, योग टॉयलेट ना हांगासर. वयशीं भुरगीं आसतात. तो साल्वादोर सिल्वेरा टॉमसन म्हणून शेक तेचें, त्या टॉमसनाची तो टॉयलेट आहा तेंचो, तेंच्याच मनशांक यूज करून दिता. आनी दुसरे आहा पळय ते सगळे बेये वाटेन गाण आनी गुट्टाण. ट्युरिजम मिनिस्टराक पासून हाडून दाखयलें हांवें, कोण कोणाचें आयकना बाबा.